चिताचे रीत आम्ही सुरू करूया. जिवितांत वातावरणां येतात तेन्ना आमी निराशीत जाल्यात आनी तुज्या बळार दुनियाक आमी पातळेवन चुकल्यात आमकां बोगोस. पिडेगून वो दुर्बल मनीस, पिडेक लागून दुर्बलाक लागून पिडापीड भोगूंक पडटा तेन्ना जिवाचेर आड चिंतनां मनांत येवंक दिल्यात. दुनियाक वरसाची किरणां आमच्या काळजाचेर येवंक ना आमकां बोगोस. दिमेर रावन हात जोडून देवा लागीं मागतलो मनीस. जिवितांत मागण्यांक पयलो जागो दिवंक आमी विसरल्यात. निसाचो आनी संस्काराचो फायदो काडून आनी तूं दाखयताय त्या रस्त्यार चलून दुनियाक आमी फाटीं सरल्यात आमकां बोगोस. सोन उमेदा देव आमची काकूट करो आनी आमची पातकां मोडसून आमकां सासणाच्या जिवितांत पाव. आमेन. आमच्या जिविताची पोळी कोत्ताना सगळे तरेचो अनुभव आमकां मेळटा. आमचे आपुणूय जियेतना वायट तशेंच बऱ्या प्रसंगाक आमी फुडो करचो पडटा. खुशालकायेन आमचे पोय कोत्ताना कांय निराशीपणाच्या परिस्थितीक आमी फुडो करचो पडटा तेन्ना धीर सोडिना जावन पूण गोडवाचो भितोले जिवेंत देवाचें उतर आमी दिसपट्टी वाचून आनी ताच्या आदारान फुडलें पावल मारून आमचें मन आनी आमले त्या पवित्र पुस्तका वरवीं बापाक उबारुया. दोतोरीचे अभ्यास पुस्तक दोन आयताराक बापायची शिकवण घेवन आमी जेजूची वळखी वाडून आनी दोतोरीक येता. जी शिकवण आमच्या संदेशकारा वरवीं आमकां मेळटा ती आमी ह्या अभ्यास पुस्तकाचेर धरून आमचो बापाट कोलावन आनी जेजूच्या चोर वर्मशान जिवन आमचे आमगे ह्या अभ्यास पुस्तका वरवीं बापाक उबारुया. उंडो आनी सोरो जेजू म्हणटा वाट सोत आनी जिवीत हांवूच. जेजू दाखयता ती वाट अनुभव आमकां जेजूच्या अमोलीक वासा रक्तान परवासो मेळटा. जितले फावटी आमी विसाचे पेटेन वो संस्थानेन वांटो घेता तितले फावटी आमी जेजूक शेवूंक आनी ताच्याच परवाश्यान दुसऱ्याच्या उस्त्यान जिवन आमचे आवडे ह्या गुणा वरवीं बापाक उबारुया. सोफी सावंता मौर्या नानाचो हांव C24 पेज 38 C24 पेज 38. पिडेक लागून दुर्बलाक लागून पिडा
मनात येवंक दिल्यात. दुनिया वर्साची किरणा आमच्या काळजाचेर येवंक ना. आमकां बोगोस दिवेर रावन हात जोडून देवा लागीं मागतलो मनीस. जिवितांत मागण्याक पयलो वयलो जागो दिवंक आमी विसरल्या. मिसाचो आनी संस्काराचो फायदो काडूंक आनी तूं दाखयताय त्या रस्त्यार चलूंक दुनिया आमी फाटीं सरल्या. आमकां बोगोस. सोद पोगेदा देव आमची काकूट करूं आनी आमची